एक विनंती करता की सेल्फ डिफेन्स हेजो सब्जेक्ट म्हणून सगळे स्कुलांनी ऑल गोवा स्कुलांनी जालो जाल्यार आमचे सारके जे इन्स्ट्रक्टर आसा ते ऑल गर्ल्सांक आमी ट्रेन करपाक जाय, ऑल गर्ल्स एंड बॉयज. सो हांव गव्हर्मेंट कडेन इतलेंच मागता की तेंच्यांनी हेजो सेल्फ डिफेन्स हेजो कंपल्सरी केलें जाल्यार बरें जातलें. ओके, सेकंड थिंग, समज असं झालं असतं तर तुम्ही हे मारू शकता. In wake of events which has occurred in the past few months, past 1 month, we have realized that it is very important for females to do self-defense. Now the society is turned at such a level की जणू एकट्यान आपापले केअर घेवपा जाय, काळजी घेवपा जाय. यू कॅनॉट एक्सपेक्ट की समबडी एल्स विल कम एंड डिफेंड यू, हेल्प यू आउट. इट इज ऑलवेज बेस्ट टू बिकम सेल्फ इंडिपेंडेंट. So in view of that, we decided we will train our staff for basic self-defense techniques. And luckily, one of our staff, Sister Sneha Mandrekar, knew a person, knew sir who takes classes for self-defense. So तश करून आमचे ते प्लॅन घडले आणि we decided to take a self-defense technique class. Suraj Paradkar sir also readily agreed, free of cost, to do everything. So we are very obliged to him. And we are happy that the staff also showed a good response. So finally this turned out well, the program. So everyone was happy कि basic techniques, not very complicated, which they are now aware of, which will help them in the future to defend themselves in case of any untoward incidents. ओके, जोरान दे. तांबडो जावंक जाय कान. ट्रे, उडय. तो फाटलो पाय घेवचो, थंय मार. ओके, तो बॅलन्स कितें जाला? अनबॅलन्स जाला. बॅलन्स आसा तो अनबॅलन्स. ट्रे, उडय. टोटल मार. माझे नाव सूरज सुहास पराडकर. हांव 5th डिग्री ब्लॅक बेल्ट होल्ड करता. चॅम्पियन्स कराटे क्लबचो हांव चीफ इन्स्ट्रक्टर आसा गोवा. आम्ही जो सेल्फ डिफेन्सचो जो प्रोग्राम केलो तितून 40 स्टाफ आशिल्लो. तितून अमंग ऑल लेडीज आशिल्ले. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां अप्रोच केलो आनी आमी बेजीक सेल्फ डिफेन्स या कोणी हांगार येयलो जाल्यार ते कशें डिफेन्स करपाक शकतले, कोणी अटॅक करपाक येयलो कशें डिफेन्स करपाचें. आमी ग्रावंड फायटूय तांकां शिकयली, बेजीकूय फायट आमी तांकां शिकयली. सो इतलें बरें दिसता की आमी तांकां ट्रेन केलो. सो ते केन्ना बी अशें कितें प्रॉब्लम जालो ती प्रोटेक्ट करपाक शकता. ओके, फूल हिप टर्न करपाक जाय. यो हिप. ओके, हांगा डायरेक्टली मारप ना. फूल हिप टर्न यो हिप. पाय घाल. ट्रे पुश कर. पुश. नाव रुची संतोष मांद्रेकर. हांव आतां जाले 12 वर्सां जालीं आतां हांव कराटे करता, मार्शल आर्ट्स करता. आनी हांव नॅशनल्स इंटरनॅशनल्स बी खूब खेळिल्लें आसा. हांव मागता जी गोंयाची जी चेडवां आसा ती तेंच्यांनी फुडें येवपाचें आनी तुमी बीन आपले कितें सेल्फ डिफेन्स आहा ते तुमी शिकून घेवचें. कित्याक तुमकां मागीर जर कितें जालें जाल्यार कोण आसूं तुमकां आपल्याकूच मागीर आपलेच सेल्फ डिफेन्स करपाक कळटलें. हांव मागता तुमी फुडें येवचें आनी तुमी इनिशिएटीव घेवचें की तुमी आपले शिकपाचें म्हणून अशें सेल्फ डिफेन्स. 2 3 then 4 अटॅक. 2